Headlines brought to you by Panchamruta. Activist राजभवनार गोंयांत गुंडाराज, एक्टिव्हिस्ट टार्गेट, लक्ष घालचें म्हणून राज्यपालाक निवेदन. रामाक खंय इंटरनल इंजुरी, स्टेटमेंट दिवपाचे मनस्थितींत ना, घरकान्न उलयल्या. मोपा तणाव, पार्किंग फी परत वाडयल्ल्यान टॅक्सीवाले रस्त्यार, बॅरिकेड ओडून विमानतळाच्या वाठारांत. गोवा फॉरवर्ड आरजीपीचो तेंको पावले मुख्यमंत्र्या मेरेन. मुख्यमंत्री म्हणटात सध्या फी वाड होल्डार. आशिया क्रिकेट कपाचे फायनलीचेर बॅटिंग करपी रॅकेट. सांकवाळे एका व्हिलांत चलतालो प्रकार, 5 जाणांक उखल्ले, 10 लाखांची सामग्री जप्त, सगळे भायले. कर्मा गोंयांत. जांकां काम करपाची इत्सा ना तेच बेकार. मंत्री आमदारांक मेळून सरकारी जॉब वा घरा बसून जॉब मेळचो ना, नोकरी मेळाव्यांनी वचात, मुख्यमंत्र्याचो उलो. धनगर समाजाक एसटी दर्जो ना. गोवा धनगर समाजाची केंद्रीय समिती मेळ्ळी मुख्यमंत्र्याक. केंद्रीय घरमंत्र्याक मेळून विशय तडीक लावचो, न्याय दिवचो, संघटनेची मागणी. कांय लोकांक सत्तेचो चडला माज, तांचो माज देंवोवपाची वेळ आयल्या. तांकां जागा दाखोवपाची ताकद फक्त उठांत. फर्मागुडयेर मेळाव्यांत गोविंदाची गर्जना. म्हापशा बाजारांतल्या दुकानात ईडीची धाड, अवैध परकी चलन वेव्हाराचो पर्दाफाश. विमानतळाचेर धरिल्ल्या डॉलर रकमेची सूत्रां सोदीत ईडी पावल्या म्हापशा मार्केटांत.